आमचे हे देस्तेरो स्कुलाचे एक खूप लॉंग पेंडींग हो इश्यू आसलेलो जे तांकां गेले 2 वर्सां पयलीं पावसान हे दुरीक आसा ते कॉलेप्स जाल्लेले आनी तेजे लागून हांगा भुरगीं जी शिकता तेंचे सदांच एक रिस्क आसताली. सो तेजे लागून फादरान आनी तेंचे कमिटीन म्हाका रिक्वेस्ट केलेलो हे काम घेवचें म्हणून आनी ते प्रमाणे आयज आमी हे काम अंडर PWD घेतलेलें आसा. जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो आमचो प्रशांत आसा आनी जे ब्युटिफिकेशन प्लस जे रिटर्निंग हॉलाचे प्लस ते स्टेप्साचे प्लस ही फूल फुटपाथ ते स्कुलाक लागून जे आसा तेजे लागून हो आमी टेंडर फ्लोट करून गव्हर्मेंटाचो हो आमी काम आयच्यान स्टार्ट केलेलें आसा. कित्याक हे खूब तेंपानसून हो इश्यू पेंडींग आसलेलो आनी सदांच फादर हे फॉलोअप करतालो आमचे कडेन कित्याक बेगीनचे बेगीन काम स्टार्ट जावचें म्हणून. बट आयज आमी ते फायल मूव करून सगळें जाल्या नंतर तो प्रोसेस कंप्लीट जाल्लेलो आसा आनी म्हाका दिसता हे काम आयच्यान सुरू जाता. विदीन नेक्स्ट म्हाका दिसता 1-3 म्हयन्या भितर हे काम आमी कंप्लीट करतले कित्याक हो नीड ऑफ दी आवर आसलेलो. कित्याक खुबशे स्टुडंट्सांक धाकटे भुरग्यांक लागून जे स्कुलान भुरगीं येता तांकां खुबसो त्रास जातालो आनी हांगा फुटपाथूय सारकी नासल्या कारणान ते स्टेप्स करून आसले तेवूय आमकां फादरान सांगला तेच आमी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगिल्लें आसा आनी म्हाका दिसता हो कंप्लीट जाल्या उपरांत जशें स्कुलाक जाय ते प्रमाणे हो आमचो जो टेंडर हो केल्लो आसा तो कंप्लीट जातलो आनी विदीन प्रशांत 3 म्हयने भितर करता मरे 2 म्हयने 2 ते 3 म्हयन्या भितर हो कंप्लीट करून घेतलो. सो परत एकदां हांव आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री तशें आख्खे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी हो जो आमचो इश्यू आसलो तो प्रायोरिटीचेर घेतलेलो आसा. हां बरोबर सकल आंबेडकर हे आमचे MLA आमकां तरी आमचे देस्तेरो इगोर्जीन हो हेल्प केलो आमकां आनी आदार दिलो खातीर ताकाय देव बरें करूं आनी देस्तेरो सायबीण मेळचो आशिर्वाद ताचेर मागता ताच्या वावराचेर.